मये वाठारांत भटक्या गोरवांचो प्रश्न वाडला. रातभर तर ही गोरवां वचत थंय रस्त्यांचेर भोंवतात. ह्या गोरवांक लागून येरादारीक आडमेळ जातना अपघात लेगीत घडत आसात. ह्या गोरवांक लागून अनर्थ घडचे पयलीं तांचो बंदोबस्त करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. मयेच्या वेगवेगळ्या वाठारांत दिसान दीस भटक्या गोरवांचो प्रस्न गंभीर जायत आसा. केळबाय वाड्याचेर तर गोरवांचो प्रस्न सामको भयानक जाला. रात दीस गोरवां रस्त्यार भोंवतात. रातच्या वेळार रस्त्याचेर थपकल मारपी ही गोरवां येरादारीक आडमेळी थारता. तेच बरोबर ल्हान सान अपघातय घडटात. गोरवां लोकांचेर हल्लो लेगीत करतात खंय, अशी म्हायती थळाव्यांनी दिल्या. हे आमच्या केळबा वाड्यार सकाळची जावं तिनसांजची लोक हांगा लोक दोके एक फक्त रस्त्यार गोरवां आसता. ह्या सरकारान जावं पंचायतीन ह्या गोरवांचो बंदोबस्त करूंक जायो. कित्याक लोक हेका हांगा लोकांक पडटा, लोक रस्त्यार बसता. दुसरी गोश्ट हांगा देवळांत वयता, लोकांक देवळांत वचोंक गावना. तिनसांजची डेली गोरवां आसता जाल्यार गोशाळेन तर सरकारान काडून हे गोशाळेन सगळ्या व्हरोन गोरवांक दिवची आनी हांगाच लोकांक त्रास अशें जाता. तिनसांजची न्हू, सदची गोरवां आसता ही एक आनी अशी न्हू, अशी 1500 गोरवां आसता, सगळं रस्तभर बसता आनी लोकांक त्रास जाता. रातभर आसता. रातभर आसता. हे कितें आसता, हे रस्त्यार सदांच गोरवां आसता आनी तेजेर कोण हे काय हे घेयना आनी तेजेर जबाबदार आसपाची लोकांक येणे जाण्याची सोय आसपाक जाय. म्हाका दिसता की ही गोरवां रात दीन आसता, लोकांक येवपाक बी सोय बरी जायना, गाडयो सगळ्यो ब्लॉक जाता आनी हांगा जाता तितके स्पीड घालपाची आनी लोकांक येणे जाण्याची बरें मागीर गाडी घालता, लोकांक क्रॉस जावपाक. मग हे गोरवांक लागून एक्सिडेंट बी जाले आदी. हय, गोरवां खातीर एक्सिडेंट जाता आनी लोकांक बरी सोय जायना. अशें सरकारान कितें तरी हेजो उद्योग करपाचो हें म्हाका खात्री आसा, अशें करपाक जाय. पयल्यान पयलीं हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता. कित्याक गोवोरमेंटा कडेन मागता, ही गोरवां आहा, गोरवां गोशाळेक तुमी कितके दिता, डोनेशन दितात आनी कितें दितात, तेन्ना ह्या गोरवांकारांकूय कितें तुमी डोनेशन दिवन ती आपल्या गोट्यान बांदची अशें आमी हांव रिक्वेस्ट करता. कित्याक तर फाल्यां आमची भुरगीं भोंवता, परत हांगा देवळा कडेन आमच्या भुरगीं हेका येता, लोक येता आनी ह्यान पयलीं असो इन्सिडंट जाल्ल्यार गोरवान एकाक मारलेलो आहा. तेन्ना हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता की तांकां तेंच्यांनी हेका जे जो मालक आहा गोरवाचो तेणी तेका कितें हें दिवन, पयशे दिवन आनी कितें दिवन ही तेच्या गोट्यान तेणी बांदपाचे प्रयत्न करपाचो. पूण ह्या रस्त्यार सबंद गोरवां हय, असतात. सो आसतात न्हू, सबंद गोरवां. दिसता न्हू आतां सगळीं. रात दीस आसता. हय, रात दीस रात दीन आसता. आसता, लोकांक येणे जाण्याची सोय बरी जाय. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान तुकाराम सावंत.